नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया तांच्यो हेडलायन्स. माटवे दाबोळी बांयत पेट्रोलियमाचे घटक. उदक घेता उज्याचो पेट. उदकाक पेट्रोलाचो येता वास. बांय सील. दिवचल तालुक्यांतले एके शाळेत शिक्षके कडल्यान सान भुरग्याक मारपेट करपाचो प्रकार. भुरग्याचे आवयन कागाळ करतकीच शिक्षिके आड दिवचल पुलिशेन केलो गुन्यांव नोंद. म्हादयचो लढो गोंय सरकार जिखतलो. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान उक्तायलो विश्वास. 29 नोव्हेंबराक सर्वोच्च न्यायालयात म्हादय विशींची सुनावणी. सनबर्न रातचे 8 मेरेन बंद करचो अशी मागणी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांकां करतले. आमदार मायकल लोबोची म्हायती. हाचे फुडें लायनमॅन आनी इंजिनियरांनी बॉडी किट घालून लायटीचे काम करचे. ते घालेना आनी जर कितें बरें वायट जालें जाल्यार ताका ते आसतले जापसालदार. मंत्री ढवळीकार उलयलो. कोयर उडोवपाक फुडें जाप दिवपाक फाटीं. आमदार वेंदीचो मडगांवच्या अध्यक्षाचेर फोग. बांयच्या उदकांत पेट्रोलियमाचे घटक मिक्स जाल्ल्यान उदक प्रदूषित जावपाचे तशेंच उदकांत पेट घेवपाची भिरांकूळ घडणूक दाबोळे माटवे हांगा घडल्या. फाटल्या 3-4 दिसां सावन उदकाक पेट्रोलाचो वास येता म्हणून लोकांनी भिरांत व्यक्त केल्ली. मात आतां उदकाचो रंग निळो जाल्यार हो दुबाव खरो आशिल्ल्याचें स्पश्ट जालां. पिवपाच्या उदकाचे हाल जाल्यातूच म्हणून पिड्यान पिड्याचे उदकाचे सैमीक स्त्रोत पेड्ड्यार जाला म्हणून थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या. दाबोळेच्यो 6 बांयो दुशीत जाल्यात. दाबोळे माटवे वाठारांतली बांय तशी झर पेट्रोलियमाच्या घटकांनी दूषित जाल्या. ह्या बांयच्या उदकांक पेट्रोलाचो वास येता. उदक प्रदूषित जाल्ल्यान थळाव्या लोकांनी भिरांत व्यक्त केला. तशेंच उदकाची सैमीक स्त्रोतां प्रदूषित जावपाक लागल्यात म्हूण हुस्कोय व्यक्त केला. ह्यान पयलीं 2011 वर्सा वरुणापुरी मांगूर हांगा नाफ्ता गळती जावपाची घडणूक घडिल्ली. ते उपरांत सोमारा बांयांनी पेट्रोलाचे घटक मेळ्ळ्यात. वास्को दाबोळे हे गोंयांतले सगळ्यात चड लोकसंख्या आशिल्ले वाठार. तशेंच चडश्यो इंडस्ट्री आनी व्हड कंपनीचोय हांगा आस्पाव आसा. ताका लागून लोकांच्या सेफ्टीच्या नदरेंतल्यान ह्या विशया कडेन गंभीर्यान पळोवचे अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. दाबोळी वाठारासयत बोगमाळो, चिकोळणा तशेंच चिखली वाठारांतल्यो बांयो, बोरिंग वेल तशेंच व्हाळांनी लेगीत पेट्रोलियमाच्या घटकांचो आस्पाव आसा अशी म्हायती थळावे लोक दितात. बांयत पेट्रोल कशें पावलय ताचो तपास करपाकूच जावो, नाजाल्यार फुडारांत मोठो अपघात जावं येता अशी भिरांत थळाव्या लोकांनी व्यक्त केल्या. 2-4 दीस मायज जाले. वास येता आनी हें उदक आमी यूज करताय. तें यूज करून मागीर ताका वास येवपाक लागलो. मागीर आमी समजें मागीर बंद केलें. लायन घेयली आमी. ती लायन दिली ताकी ती खंयची आयज फाल्यां काल फाल्यां फाली केली आनीक मागीर हांव एकूच चिंता इतलें जाय हें म्हाका दिसोंक ना. तें चोवपा सारकें म्हाका दिसता आख्खें सगळें घेवन कोण जाणा बूक जाता. म्हाका दिसता म्हणजे हिंगा लोकांक भायर काडपाचें. म्हाका लोकल जावन सांगलें की वास येता ऑफ डिझल इन द वेल्स. सो आयज सकाळीं हांवें आमचे बायोडायवर्सिटी कमिटीक मेसेज धाडली and we said we'd better go and inspect. So somehow due to some other urgent works at the Panchayat, the secretary and the others were unable to come. So in the meantime, in the afternoon, I got a call from the Punch of this area, Nilima Naik. So I hurriedly came over here.
go to see, I expected some water from the well. आणि वास येवपाक लागलो सामको पेट्रोलाचो. हांवें म्हणलें मातशी धाडून पेट्रोलियर उर्स लागलो ताका. This is going to be major disaster in the whole of Dublin. And you should warn all the families, first of all, to be cautious about this. And not to light fire anywhere close by. In their cooking next to any wells over here. Until and unless this is resolved by authorities, by the health department, by the pollution control board, and the panchayat. Disaster management has to take part in this, because this is going to be a major disaster in the whole village of Dublin and across the village of Chikalim. And I believe, just speaking to somebody else over here, that even wells at Bogmalo, Chikolna are also affected. I just came to know over here while speaking to one resident from Dublin. But even then, this has to be taken up on a war footing by the authorities. And they should take sumoto cognizance of this matter and look after this matter even at Chikolna and Bogmalo. बायच्या उदकाचे नमुने गोय प्रदूषण नियंत्रण मंडळ तसेच भलायकी संचालनालयाकडे तपासणेक दिल्यात. ते भायर आपत्ती व्यवस्थापन नियंत्रणेकूय कळीत केला अशी माहिती थळावी पंच नीलम नाईक हिणे दिली. म्हाका हांगाच्यान फोन केल्लो की सगळो पेट्रोलाचो वास येता म्हणून उदकाचो आनी हांगा सगळे घरांनी बोरींग आसा ते बोरिंगांतल्यान बीन सगळें येल्लो आनी पेट्रोलियम असो वास येता म्हणून कंप्लेन केल्ली. मागीर राती हांव हांगा आयलें. राती आयलें जाल्यार म्हाका तें कळ्ळेना. आतां सकाळीं परत आयलें जाल्यार सगळो शेळो जाला आनी आतां तुमी पळयलां आसतलें लायव्ह पेट्रोलाक हेका उजो पेटलो उदकाक. सो हें खूब डेंजरस आसा. आनी इतलेंच न्ही तर हे व्हाळ आसा पळय सगळे व्हाळ व्हांवता ते व्हाळांतल्यानूय बीन सेम कॅमिकल वयता. सो आतां बायोडायवर्सिटी तांकांय हें केलां आनी आतां लेटरय केल्या गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हेल्थाक. सो तांकां हे सॅम्पल व्हर आनी लेट देम टेस्ट आनी कितें तरी हेजेर एक्शन घेवपाक जाय. Disaster मॅनेजमेंटाक ना पूण आतां जस्ट नाव वी सॉ management also is very important in this case. आतां उजो पेटलें पयलें न्हू वील हॅव टू इन्फॉर्म देम ऑल्सो. कित्याक म्हाका दिसता खंय तरी लिकेज जाता वयल्यान लायनी पेट्रोलाच्यो नाफ्ता कसल्यो कसल्यो लायनी गेल्या. सो म्हाका दिसता थंयच्यान खंय तरी लिकेज जाल्यान भितरल्यान येवन ते बांयक आयलो अशें दिसता म्हाका. सो लेट अस सी कशें कितें करपाक तें पळयता. इतले मजगती आयओसी ते जुवारी टँक लिकेज जाल्ल्यान पेट्रोलाचो घटक बायत मिक्स जाला आसूये असो अदमास उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी व्यक्त केला. 4 जावन 14 मिनटान आमकां कॉल येयले नीलम नायक पंचायतीच्यान अशें बायन पेट्रोल डिझल अशें कितें आसा म्हण. आमचे फायर डिपार्टमेंट येयले पळयले जाल्यार इट इज कंटेंट इज देर डिझल आनी पेट्रोल वास येता काडून आनी उजो घालूनय पळयले उजो पेट्टा. द कन्सर्न ऑथॉरिटी फ्रॉम द आयओसी तांकां इन्फॉर्म केल्ले आहा. जुवारी ऑयल टँकींग येयल्ले आहा. कलेक्टर ऑफिसाच्यान स्टाफ येयल्ले आसा. पंचायतीच्यान स्टाफ आहा आनी आतां इन्वेस्टिगेशन करता. मे बी इट इज लिकेज फ्रॉम द ट्रान्सपोर्ट फ्रॉम वयर लायन आसतली आयओसी टू जुवारी ऑयल टँकींग. खंय ती पायपलायन डॅमेज आसतली म्हणून ते बायन सर्कलच्यान येयल्ले आसा. सो तुमी कितें मागलें बंद करपाची सद्या? हय आनी जे कन्सर्न ओनर आहा पळय बांयचो तांकां आमी एडवायस केल्ले आहा थंय कुकींग करप ना आनी बांय यूज करप ना. सद्याक आमी सील करता. दाबोळे हांगा बायन एक पेट्रोलियम प्रॉडक्ट लिकेज जावन अख्खो पसरलेलो आसा आनी थंयच्या लोकांनी मागणी केला की ते लोकांनी खंय तरी इन सरावंडींग एरिया खंय तरी उजो असो लावप ना. आनी सेकेंड थिंग थंयच्या लोकांनी सांगलां की जे थंय एक झर आसा तितूनय हे पेट्रोलियम लिकेज जाल्लेली आसा अशें दिसता. वास्कोच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर शुभम तिवारी. शिक्षिके कडल्यान एका सान भुरग्याक मारपेट करपाचो प्रकार सांखळे एका शाळेत घडला. हे विशीं संबंधीत भुरग्याचे आवयन कागाळ करतकीच दिवचल पुलिशेन संबंधीत शिक्षिके आड गुन्यांव नोंद केलो. मजगती 7 ऑक्टोबराक सांखळे एका हायस्कुलात घडिल्ल्या अशेच एका प्रकरणात संबंधीत शिक्षिकेक अटक केल्या. सोमारा सांखळे एका शाळेत भुरग्याक मारपेट केल्ल्याचे प्रकरण मुखार आयला. भुरगो पडलो अशें ताच्या पालकाक सांगून शिक्षिकेन आपल्याक साल्वार करपाचो यत्न केलो खरो पूण त्या भुरग्याच्या आवयक जेन्ना आपलो भुरगो पडूना तर हो मारपेटाचो प्रकार आशिल्ल्याचे कळ्ळें तेन्ना तिणें दिवचल पुलिशेंत कागाळ नोंद केली. शिक्षिके आड पुलिसांनी गुन्यांव नोंद केला. जेन्ना म्हाका एक्चुली सकाळी फुडें कॉल येयलो की तुजे चेडो पडला टॉयलेटीक धांवता आसतना पडलो म्हणपा लागले. हांवें म्हणलें पडला चड लागला रडटा म्हणपा लागले. म्हटल्यार व्हरोंक येवं मागीर ताचे कडेन उलोवपाक दिलें तेंच्यांनी व्हरपाक येवं काय म्हणून तर नाका म्हणपा लागलो. बरें तर म्हटलें हांव म्हणलें 10 सुमार येतलें तुका टिफीन घेवन येता म्हण सांगलें.
हांव जेन्ना ताका टिफीन घेवन गेलें तो अभ्यास करतालो म्हाका टिचरीन काय आनी काय उलोवंक ना हांव उगी रावलें आनी येयलें घरा जेन्ना देडाक ताका हांव हाडपाक गेलें घरा येयल्या उपरांत हांवें ताका पयलें खंय आपटलो रे तर तेजो दुखपाक लागलो हात लागलो रडपाक लागलो म्हणचे हांवें म्हणलें अशें कित्याक रे अशें कितें जालें काय म्हणून विचारलें तर म्हाका म्हणपालो मग आपूण जेन्ना टॉयलेटीन गेल्ले आमी 4-5 जाण तेन्ना टॉयलेटीसून येताले आमकां टिचरीन मारलें म्हणपाक आपल्याचेर खंय कानार अशें थापाड मारलें आनी आपली तकली तिणी दाखयली आपली म्हणजे भिंतीची सायडीक कड आसता न्हू ते कडाचेर आपूण आपटलो म्हणून सांगलें पण म्हाजें सट कितें जालें हांव म्हणटा टिचरीन म्हाका सांगला फोन करून की तो टॉयलेटीक वयतना आपटलो म्हणून आनी हो असो भुरगो म्हाजो असो कित्याक सांगता म्हणून हांवें कितें केलें घरान कोण नासलें आमी दनपारच्या टायमार हांव चड आनी चडूच न्हू मिस्टर एसर वाट पयलें आनी मागीर हांवें पुलीस कंप्लेंट केली आतां कितें आहा तें पुलिसांनी इन्क्वायरी करची सरकारी मुळाव्या शाळांमदी राज्यात आघाडीचे आशिल्ल्या दिवचल तालुक्यातल्या एके शाळेत एके शिक्षिके कडल्यानच सावन पिरायेच्या भुरग्याक मारपेट करपाचो प्रकार घडला तशी माहिती मुखार आयल्या. मजगती 8 ऑक्टोबराक साखळेच हायस्कुलात अशेंच घडिल्ले एका प्रकरणात दिवचल पुलिसांनी शिक्षिकेक अटक केल्या. गोमंतक टीव्ही खातीर तुकाराम सावंत. म्हादय विशींचो लढो गोंय सरकारूच जिखतलो असो विश्वास मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी व्यक्त केला. सर्वोच्च न्यायालयांत 29 नोव्हेंबराक म्हादय विशींची सुनावणी जावपाची आसा. ह्या वेळार गोंय सरकारा सयत म्हादय विशींची कर्नाटका आनी महाराष्ट्र सरकाराचे याचिकेचेर सुनावणी जातली. तशेंच 3 डिसेंबराक पोरण्या गोंया जावपी गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताच्या फाटभुंयेर सगळी चोख सुरक्षा यंत्रणा तयार दवरल्या अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. म्हादयच्या केसीच्या बाबतीत आमी सिरियसली आमचो एजी आनी कंप्लिटली पॅनल हे स्वता फाटल्या कितलेशेच दीस रिव्यू घेत आसा ते आमकां जनरल पब्लिकाक सांगपाची गरज ना. आमी ज्या पद्दतीन केसीस फायल केल्या खरें म्हणजे कर्नाटकाचेर वायल्ड लायफ वार्डनाचेर तुमच्या फायल केल्या आनी आमी आमची ट्रायब्युनलाचो मॅटरूय चॅलेंज केल्या एट प्रेझेंट 5 केसीस डिफरंट केसीस ऑलरेडी सुप्रीम कोर्टान. जर ते क्लब जावन लिस्टेड जाल्ले सिंगल केसीस आसली तर वी आर व्हेरी मच सिरियस आनी वी आर एविडन्स दॅट वी आर व्हेरी मच स्ट्रॉंग. म्हणजे आमकां कंप्लिटली खात्री आसा की आमी आमची केस जी आसा ती जिखतली. ओल्ड गोवाच्या सेक्युरिटीच्या इश्यूचेर ताका प्रेझेंट आमच्या कंप्लिटली पुलीस जे आहा ते कंप्लिटली मॉनिटर करता तांकां कॉन्फिडन्सान घेवनूच आमी बाकीचे जे आसा ते इश्यू हँडल करता. आमकां कोणाक एवॉयड करपाचें ना सेक्युरिटी वायज तेचे रिजन कांयच करपाचें ना म्हणून म्हटलेलें आसा. परत एकदां आमी क्लॅरिफाय केलां इट इज नॉट 100% की प्रत्येकाक आमी कार्डां घेना रुटीनली चेक जावपाक जाय हेची गरज. सनबर्न अंजुना वागातोर शापोरा ह्या वाठारात जातलो आनी रातचे 8 मेरेन सनबर्न बंद करचो अशी मागणी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांकां करतले अशें कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन स्पश्ट केलें. तशेंच दक्षिण गोंयांत साधन सुविधा उपलब्ध आसात जाल्यार सनबर्न दक्षिण गोंयांत लेगीत करूं येता अशें लोबोचें म्हणणें. Sunburn should happen only in Anjuna Vagatar Shapura. I think ample place of comunidad and all local population, whoever is there, inconvenience jata. But जे आमचे बिझनेसमॅन आहा लोकल बिझनेसमॅन आहा they benefit out of it. Right from a motorcycle pilot to rickshaw to a taxi वालो or आमचो rent a car, rent a bike, धाकटुले शॉपकार, दुकान जे घालून कोण बसला भाजी विकता, कोण ऑमलेट रोस विकता, सगळे जाण बेनिफीट. न्यू इयरा दिसा फिजिबल सर न्यू इयरा दिसा न्यू इयराक बसून गव्हर्मेंट जर एलाव करता जाल्यार इट शूड बी टायम कन्स्टेंट. म्हणजे सनबर्न स्टार्ट जालो 3 जाल्यार 8 बसून सोंपपाक जाय. उरलेल्यांक धंदो मेळपाक जाय. जे लोक एक्स्ट्रा येतले ते दुसरे सगळे शेकांनी रेस्टॉरंटांनी आनी गेस्ट हावजांनी रावतले पूण दुसरे रेस्टॉरंटांक गिरायक जातले कित्याक त्या दिसा रेस्टॉरंटाचे गिरायक स्टार्ट जाता सांजचे 7ंकसून 8ंकसून ते सकाळीं 5 बसून ते आपले रेस्टॉरंटान बसून आसता गेस्ट. they see the fireworks this that. So sunburn should stop by 8 o'clock. हे आमची मागणी आसतली चीफ मिनिस्टराक. तेजे डिसिजन मागीर. लास्ट म्हणटा ते मोपा फिजिबल आहा ते मोपा म्हणटा म्हणून. नो मोपा देर इज नो इन्फ्रास्ट्रक्चर. सगळी फ्लायटां कॅन्सील करची पडटली आनी एअरपोर्टाच्या मदेगाच सनबर्न करचो पडटलो. म्हणजे कितें त्या दिसा फ्लायटां ना कशें करता जाल्यार आमकां प्रॉब्लम ना. कोण आतां एअरपोर्टार वयता
भायर वचपाक एअरपोर्टारसून भायर सरता ताका येवंक जावचें ना न्हू रोड एकूच आहा करेक्ट वयलो ब्रिज रेडी जावंक ना ओवरहेड ब्रिज इज नॉट रेडी सो देर कॅनॉट बी ट्रॅफिक ऑफ सनबर्न tourists or locals going for sunburn over there and coming from there. So it can only happen in your side. Not our Right, side. feasible. I'm saying that Feasible. they can go to even South Goa. Let the MLAs of South Goa welcome them and the panchayats. So we welcome sunburn in our constituency. So same with others should welcome and they should give them the infrastructure. Important is infrastructure. लायटीचे काम करता आसतना लायनमॅन आणि इंजिनियरांनी बॉडी किट घालूनच काम करचे ते घालिनासतना काम केलें आणि जर कितें बरें वायट घडलें जाल्यार ताका तेच जापसालदार आसतले म्हणून वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार उलयलो. हालीं तेंपार गोंयांत शॉक येवन वीज खात्याचे लायनमॅनाक मरण येवपाचे घडणुकांनी वाड जाल्या ते फाटभुंयेर मंत्री ढवळीकार उलयतालो. जे शॉक येवपाच्या घडणुकांनी लायनमॅनाक मरण आयला तांचे चौकशीचो आदेश दिला. जो कोण दोशी आसतलो ताचेर कारवाय जातली अशें सांगतना मंत्री सुदीन ढवळीकारान लायनमॅन आनी इंजिनियरांक सल्लो दिला. तो म्हणल्यार हाचे फुडें बॉडी किट घालूनच तांणी काम करचें. लायनमॅन असिस्टंट लायनमॅन आमकां स्ट्रिक्ट ऑर्डर दिल्या की जेन्ना कामार वता तेन्ना प्रत्येकान जे किट आसा बॉडी किट तें घालपाक जाय आनी तें कंपल्सरी आसा नाजाल्यार ती जबाबदारी तांची आसतली. तांणी एक लक्षात दवरपाक जाय की अशें काम करता आसतना तांकांय घरा तांचे भाव भयणी रावता म्हणून हें लक्षात दवरपाक जाय. दुसरी गोश्ट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट इज जें काम तें करता आसतना जो करंट बंद करपाक जाय एचटी किंवा एसी तो बंद केल्या नंतर सादारण 15 मिनटां वयची पडटा आणि त्यानंतर तातूंतल्यान जो हें पास जावपाचो आसता तो जाले नंतर हें काम करपाक जाय ताचीच एक हें म्हणटा. आज ह्या खातीरूच सगळे कडेन जे मेजर प्रॉब्लेम जे आसा ते अंडरग्रावंड केबलिंगान चालू केल्ले आसा आनी ताका लागून कितलेशेच कमी प्रॉब्लेम. गोंयांत जायते कडेन अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम चालू आसा आनी फुडाराक खंय खंय अंडरग्रावंड केबलिंगाचो प्लॅन आसा ताची माहिती मंत्री ढवळीकारान दिली. केबलिंग कुंकळी आनी पाटणे केपें ह्या भागात आसा तुमचे फावटी आमचें अंडरग्रावंड केबलिंग जें आसा तें परवरे आसतलें. उरिल्ले मतदारसंघात सावड्डे तालुको करता आमी त्या नंतर वाळपय आनी हांगा पर्ये मतदारसंघात चालू करता आनी ताजें काम येता ते म्हयन्यात चालू. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. मडगावचो आडसराचो कोयर व्हरून बाणावले उडयतात. याच संदर्भात बाणावलेचो आमदार वेन्झी विएगस हांणी सोमारा मडगाव पालिकेच्या अध्यक्षा वांगडा बसका आपयली पूण पालिकेच्या अध्यक्षान कामाच्या निमतान कूस मारले अशें वेन्झीचें म्हणणें. मडगावचो आडसरांचो कोयर बाणावले व्हरून उडयतात. ह्या संदर्भात बाणावलेचो आमदार वेन्झी विएगस हाणें हो कोयर काडून उडोवचो अशें सांगिल्लें पूण पालिकेन तो कोयर आजून काडून उडयल्लो ना. हे खातीर आतां वेन्झी बरोच तिडकला. सोमारा ह्याच विशयाचेर उलोवपाक वेन्झीन मडगांव पालिकेच्या अध्यक्षा वांगडा बसका आपयल्ली पूण अध्यक्षाची उपस्थिती नाशिल्ली. प्रश्न सुटावे करपाक जायना जाल्यार पदावयल्यान देंवचे अशी तिडक वेन्झीन उक्तायल्या. विचारपाक सोदता तुका जेन्ना मडगांवच्या एमएलएन सांगिला क्लियरली डोंट थ्रो दोज कोकोनट शेल्स एंड दीस गार्बेज ओवर देर जाल्यार तूं तेगे आयकनासो तूं उडोवपाक कित्याक गेलो. तुका जरी तरी एनवायरमेंट आनी हें सगळें जरी तरी सांबाळपाक कोण ना जाल्यार देर आर मच यंग बॉय इज ओवर देर इन युअर कावन्सील हू कॅन टेक ओवर युअर चेअर. तुज्यान देंवपा जाता तुका हें सांबाळपा जायना जाल्यार. आनी सेकेंडली तुमी तें आजून कलेक्ट केलें ना. फ्रायडे कलेक्ट केल्लें तितलें जालें. सॅटर्डे थोडे कलेक्ट करपाक तुमगे ट्रक आयिल्ले. आतां हांव थिंग वचोन येयलां थिंग फकत ते नाल्ला सोणाली तीच वयलें म्हाका सुद्दां एक 5-6 ट्रक फूल ते आख्खें गार्बेज थिंग आहा आनी हांवें तेगे विडियो चोयला दॅट दीस इज नॉट गार्बेज. म्हाका दिसना तें कितें सजमत तें. इफ दीस इज नॉट गार्बेज यू शूड प्लीज सेंड युअर पर्सन एंड डू एन इन्स्पेक्शन एंड आय थिंक आवर पंचायत इज गोइंग टू गिव दम अ फायन एंड वी आर ऑलरेडी गोइंग टू टेक द नेसेसरी एक्शन हियर बिकॉज दीस मॅन इज नॉट लिसनिंग. This man has to be taken for task. मडगांव तेणे एक पाड घातलेलें आहा. He is trying to now enter our jurisdiction and trying to do what he wants and give whatever justification he wants. तो लोकल MLA गेले आयकना तो सायडीन आतां MLA आमी आपयला आमगेले आयकना
सो म्हाका सदां तो आपल्या जिवाक कितें समज तो खबर ना. सो वी वील मेक शुअर दॅट ही इज बीन टेकन फॉर टास्क अँड क्रिमिनल कंप्लेन ऑलरेडी घातलेले आहा. वी ऑल्सो हॅव अ पुलीस which is report has been given. The copy has yet to come. Copy दिल्ली ना अजून पंचायतीक ती मेळटली and then we will want the FIR to be lodged against him so that he can take the necessary action. मडगांवच्या आरसरांचो कोयर मेळत थंय उडयतात. उक्त्यार कोयर उडोवप्यांचेर मडगांव पालिकेन कारवाय करची अशी मागणी समाज वावुरपी मिलाग्रेस फेर्नांडीसान केल्या. एवरीडे इश्यू जाता की आमगे हिंगा फातोडाचो केटीसी सायडीन ते थिंगा सगळे JCP घालून थिंगा सगळे ते आडसोला पूंज आहलो तो सगळो काडला आनी ऑन बाणाल गायला. सो हे सारखे ना कित्याक आमी फातोडाकार आमी आमचे गांवचे लोक माडेलाचे आमी सगळ्यांनी हेजेर 2 पुसार आमी एक्शन बोर्ड गायल्लो एक्शन घेवपा लायिल्ले. आमगेले म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सनाक तशें आमचे CO म्हणजे तेणी हे एक्शन घेवना आनी आमी तेंचेर कंप्लेनूय आमचे सगळे गांवच्या लोकांनी सायन मारून तेंचेर कंप्लेनूय दिल्ले म्युनिसिपालिटीक आनी आमी हांव आतां ऑलमोस्ट कोर्टान वचपाचो हेजेर रेडी आहलोलो. सो आतां म्हाका दिसता मेन टायम तेणी ती आतां थिंगाची गार्बेज सगळी काडल्या आडसोलांची. आतां एक मडगांवां इतली गार्बेज आडसोलांची जावपाक हे कित तरी हुंय तरी एक मिस्टेक आहा कित्याक हे आमचे आडसोलकार म्हाका दिसता तेंचो बिझनेस जाले उपरांत हुंय तरी ओडून वयता नाजाल्यार ते मागीर कलेक्शन सगळे म्युनिसिपालिटी करून पडटा. हे भाशेन जावपा जायना. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरांग प्रभू मलकर्णेकार. हॉलिवूडाचो म्हालगडो कलाकार मायकल डगलस हांकां आयज इफीन मानाचो येवकार दिलो. आपल्या फॅमिली बरोबर आयिल्लो मायकलान भारत आनी गोंया बद्दल आपलो अणभव सांगलो. मायकल डगलस इफीच्या समारोप सुवाळ्यात सत्यजीत रे जीवन गौरव पुरस्कार भेटयतले. Yes, well, it's always a pleasure to be in India, but this is my first time in the South. My son Dylan and Catherine, we've been several times to India before, but mostly in the North, so we're looking forward to our time in the South. And not only am I enjoying this great honor, but I get to celebrate my friend Shalindra's 25th anniversary in the business, and he gave me this beautiful jacket. I think from Rajasthan, right? Yes, Rajasthan. And so it's a beautiful day, and thank you so much for everybody being here and supporting the festival. The festival's ending tomorrow, so we're here at the end of the festival. But I think it's so exciting. It's an international festival that you had over 78 countries represented here, you know, and Shalindra says we talk about it a lot. Movies, film, the cinema brings our worlds together very closely. And you have a big history here in India with the movies. I feel coming home when I come to India. When I fly in, I get that little goosebumps. I just love the country and the people so very much. What about cinema? Are you a fan of Indian cinema? I am. Well, I grew up, I should listen, I've said it before, but my children were brought up watching Om Shanti Om on a loop. Not just once. And then they bring all their school friends over and say, do you want to watch an Indian movie? My mom loves this movie and we love it too. And then of course, I mean, there's so many great movies that I've been able to watch. Not as many as I should have been, but now with streaming and film being, crossing over so much, people are getting to see more of the greatness of Indian movies. And a movie that I love was directed by Mr. Batra. It was called The Lunchbox. It was one of my favorite movies forever, and it's still one of my favorite movies of all time. I just thought it touched me so much. It was so well acted, so well directed, and it was a story that was so fundamentally Indian, but it connected to women and men all over the world. It connected to me as a woman. आयज इफीचो 7वो दीस. फाल्यां इफीचेर पड्डो पडटलो. हे फाटभुंयेर इफीक भेट दिवपी सिने मोगींनी आपलो ह्या वर्सा इफीचो अणभव सांगलो. तांच्यांनी इफीच्या आयोजनांचेर तोखणाय केली आनी ह्या फावट फामाद सिने कलाकारान आपली झलक दाखयल्ल्यान इफीक एक उर्बा आयली अशें तांच्यांनी सांगलें. पळयात. I'm Divya from Media Connect Bangalore. Good evening everyone.
So I'm heading a media company in Bangalore, which is Media Connect. So I'm the founder and creator of the company. I'm so happy to participate in IFE. So this is my second year participation. I'm so glad that I can be part of this every year. And this time also I could get to meet a lot of foreign delegates, Indian delegates from different places. I could able to understand a lot. And as a media house, I understand that there is a huge scope in other states also for doing the shoot and other better projects. And it's a great platform because I'm into all the documentary making, corporate films and all. So for me, it's a great platform to network with a lot of other movie directors, producers, creators. I really enjoyed my time over here. So it's a great platform for me. You could see outside the lot of lighting and also the stalls and the participants enjoying and networking. So I feel it's better than like every year. Like it looks fresh for me every year. From my company also, I am ready to invite other movie directors, movie creators. So if there is an young talent which comes with a good idea, so I am ready to give them a platform through my company as well. So because Media Connect is into all national, international projects, so they could also do a great work with us. And we also proudly work with different departments in the government. They can associate with us. So I am ready to give a good opportunity to all the filmmakers who are really looking for an opportunity. I'm Altaf Jangir. I'm the Chief Executive Officer for IIC, the International Incubation Center, Mumbai. So I handle all the event portfolios, the foreign panorama and the Indian panorama. And this year we are screening more than 300 movies across for the domestic and the international lines across. And we are receiving 64 countries, the delegates from 64 countries. It's really nice. And we have done a lot. I know it was a task where it should be handled with utmost care and this thing, and the screening was on a proper schedules, and it was really a fantastic, fun-loving event this year also. I thank all the team IFI and even the ESG and NFDC officials also to have a good cooperation among themselves to make this event a success. Received the delegates in huge numbers, and even the celebrities as per the schedules, and even the screening of the international movies and the foreign panorama was well accepted by the people. As the year goes on, we are upgrading ourselves to the new standards. The festival is upgraded to the new standards. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा कुंकळकार तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, M for matar paneer, P for potato paneer. सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना मजा आ गया.